Numbers chapter 6 verse 24 and 25. सरेस्पोर तुका आशीर्वाद दिव आणि तुका सांभाळू. सरेस्पोर आपल्या मुखामळसो प्रकाश तुजेर फांको. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Psalm chapter 142 verse 5. सरेस्परा तुका हांव उलो मारतां, तुका सांगता, तूं म्हजो आसरो, जियेतल्याच्या देशांत तुंस मुजें दायज. Isaiah chapter 25 verse 4. कित्याक तूं दुबळ्यांचो आसरो, कश्टांत आसलेल्या गरजेवंताचो आसरो. Psalm chapter 51. काकुळत म्हजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान तुजे व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्ती धुवन काड. म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेतां. म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. तुजे विरोध, तुजे एकल्याचेच विरोध हांवें पाताक केले. जे तुजे दिश्टीन वायट ते हांवें केले. देखून तूं न्याय निर्णय करताय तेन्ना, नितीवंत प्रमाण दिताय तेन्ना सुखी वीण. पळय, हांव गुन्यांवान जल्मलो, पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भेसां पावली. पळय, काळजाचे प्रामाणीकपण तुका मानवता. म्हज्या अंतस्करणांत तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय. हिसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो. धू तूं म्हाका आनी हांव हिमाप्रास धवो जातलो. संतोषाचो आनी उल्हासाचो नाद म्हाका आयकूंक दी, आनी तुवें पूड केल्लीं हाडां नासतेलीं. म्हज्या पातका मुखार तुजे मुखामोळ लिपय. सगळे म्हजे अपराध पुसून काड. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. देवा, एक नवो तिरोत्मो म्हजे भितर घाल. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका. तुजो पवित्रत्मो म्हजे कडसो काडी नाका. तुज्या सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी. उदार आत्मो म्हजे थंय तीर सांबाळ. Psalm chapter 130. कीर्तना 130. गुंडा येतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्या तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दुरशी जाल्यार सोम्या कोण वांचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें, ह्या पसोत लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशेर रावतल्या पहारेकारा प्रासड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्याक आशेर रावतल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकुळत, ताचे लागीं आसा तारणाची बढती. इस्रायलाक तो सोडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो. Deuteronomy chapter 28 verse 2. सरेस्परा, तुज्या देवाचे उतार तूं आयकाशी जाल्यार हे सर्व आशीर्वाद तुजेर पडटले. आशीर्वादीत जातलोय तूं शहरान, आशीर्वादीत जातलोय तूं गांवान. आशीर्वादीत जातलें तुज्या कुडीचें फळ, तुज्या शेतांतलें पीक, तुज्या गोरवां वासरांची वासरां, तुज्या हिंडाची बकऱ्या पिलां. Daniel chapter 6 verse 27 and 28. कित्याक तो जीवन देव, ससनाक तो जियेता, ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. तो निवारता आनी सुटका दिता. सर्गार आनी पृथ्वेरी तो कुणा आनी अजापा करता.